Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. Welcome to the 12th standard. Hello students, how are you? I'm excited. Are you? Scholars, powered by Lupin Pharmaceuticals in association with Higher Secondary Principals Forum. सुरवातीक आमी 12वीचे क्लासी लॉन्च करतात. फाल्यां सावन सकाळीं 8 ते 10 हे लेक्चर सुरू जातली every day from Monday to Saturday. आनी हें करपा फाटलो हेतू होच की जेन्ना आमी वेगवेगळ्या शिक्षणीक संस्था कडेन उलोवपाक लागले तेन्ना सगळ्यांची एक आशिल्लो की ऑनलायन चलता पूण सगळ्या म्हऱ्या पावना. आनी एक गजाल लक्षां आयली की ऑनलायन जेन्ना चलता तेन्ना प्रुडंट ताज्या की चड सगळे लोकां म्हऱ्या पावता, गांवां गांवांनी पावता. सो जेन्ना चॅनल आसा तेन्ना आमच्या भुरग्यांक ताजो फायदो जावचो आनी एटलिस्ट बोर्डाची परिक्षा 10वी आनी 12वी ह्या 2 स्टँडर्डांची ज्यो म्हत्वाच्यो आहात तातूंत भितर एक आमचें योगदान येवचें आनी त्याच बरोबर सुरवात 12वे कडच्यान करची आनी मुखार 10वेचोय विचार करचो. की क्विक रिस्पॉन्स जो मेळ्ळो मागीर प्रुडंटा कडेन ज्या वेळार उलयलो, तेंचे रिपोर्ट घाडी आसा तेंचे कडेन उलयलो, तेंच्यांनी इमिडिएटली प्रमोद आचार्यांक कॉन्टेक्ट करून एका झूम मिटिंगेन आमचें फायनल जालें. क्विक रिस्पॉन्स कितें आसता आनी तेजे कशे फायदे जाता हे खरेंच प्रुडंटा कडल्यान शिकपाक मेळ्ळें. एका मिटिंगेन आमी सगळें फायनल केलें. तेंच्यांनी आपले आमी मांडलेल्यो त्यो आयडिया ज्यो आसा तेज्या फुडें वचून आनी बऱ्योचश्यो आयडियाज आमकां सांगल्यो. हायर सेकंडरी प्रिंसिपल फोरमाच्या वतीन प्रुडंटाचें हांव अभिनंदन करता, तांच्या सगळ्या कर्मचाऱ्याचें अभिनंदन करता की हो जो उपक्रम आसा हो this project is for a good cause. आनी हांव असो हो निश्चितच गोंयचे जे हायर सेकंडरी भुरगे जे शिकतात तांकां निश्चितच फायदो जातलो. So our knowledge is increasing and also there is a huge improvement. And one more thing I want to thanks to the Prudent Media which came this program as Prudent Scholars, and I am also part of that one. I am very happy, and the Lupin company, other media people, if you will work it, and we can show video type of coaching that will improve a lot by just listening to the lecturer or teacher. If you will see the video or cinema type of things in the theater, the level of understanding will be more far better. I'm sure that this will supplement the efforts of the department. We are also working for providing education to children who are left out of online education. We are also working towards providing such educational content for the primary classes, and in fact we'll be partnering with Prudent and DD Goa for provision of the same. Honorable CM has already given a go-ahead to the proposal. सगळ्यात पयल्यात पयलीं हांव खूब अभिनंदन करता प्रुडंटच्या पुराय टिमीचें. They have taken the initiatives. जशें बाब दीपकान सांगलें, आपूण फक्त तांचो रिपोर्टर घाडी हाज्या कडेन उलयलो, तांणी विदीन अ सेम मिटींग प्रमोदाक सांगलें आनी इतकें फास्ट सगळें जावन आयलें. हें केन्ना जाता जेका समाजांत कितें तरी करपाचें आसा, then only it is possible. म्हणजे जेका आमी म्हणटा समाजाची तळमळ आसा, समाजांतलो प्रॉब्लेम कळटा आनी तो सॉल्व करपाक जाय, हाजी जेन्ना ताका खंत आसा तेन्नाच तें जावपाक शकता, अदरवायज it is not. त्या खातीर तांच्यांनी इनिशिएटिव्ज घेवन इतके बेगीन स्टेप घेतली, त्या खातीर तांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. तांच्यांनी आपलो प्रुडंट चॅनल ज्याचो रीच सगळ्या पेक्षा चड आसा, सगळ्यांच्या पर्यंत आसा, आनी रीच नाय जाल्यार यूट्यूबाचेर आनी बाकीच्या माध्यमाचेर वचून बाकी सगळे जाण पळोवपाक शकतले. हाज्या खातीर म्हाका दिसता हरशीं जाल्यार स्टुडंट्सांक फक्त एकाच टिचरा कडल्यान शिकपाक मेळटालें, आतां म्हाका दिसता एडिशनली 2 टिचरां, म्हणजे this is like a tuition दिल्ल्या सारकें. इन शॉर्ट this is ह्या स्टुडंट्सां खातीर खरें गिफ्ट आसा. आमचें department in coordination with the Prudent आनी Doordarshan will start with the 10th standard first. तुमी म्हाका पयलीं तुमी 12थाचें केलां तर आमी 10th स्टँडर्डाचें जें आसा हें पयलीं सुरू करूं येता. पयल्या टप्प्यान इतिहास, इंग्लीश, फिजिक्स, गणित, अर्थशास्त्र, अकाउंट्स विशयाचेर लेक्चरां जातली. उपरांत एक एक करून हेर विशय. 10वे खातीरूय अश्योच क्लासी सुरू करपाचो प्रुडंटाचो प्लान आसा. Bureau report, Prudent.